Reacting to the 5 state election result, Rajya Sabha MP Sadanand Tanavde termed the outcome satisfactory for the BJP. He praised party leader Satish Dhoon for his role in West Bengal, describing his work as commendable. Tanavde highlighted Dhoon's contribution to the party's strategy and organizational planning in the state, crediting his efforts for strengthening the BJP's performance. वेस्ट बेंगॉलाचेर सगळेकडे खबर आसली की आसामाक परत रिपीट जातले, पुडुचेरी रिपीट जातले, केरला आमचे सुरवात जातली, तामिळनाडूकूय बरी सुरवात जातली आनी सगळ्यांक दिसतालें की वेस्ट बेंगॉल कितें ज्या तरेन आमचे लिडर जे आसात ते सांगताले की भारतीय जनता पार्टी वील वीन दीस इलेक्शन इन वेस्ट बेंगॉल. ते जर पळयलें आसत जाल्यार एक बऱ्या तरेचो निकाल वेस्ट बेंगॉलच्या लोकांनी दिल्लो आसा आनी तेचें संपूर्ण क्रेडीट जें आसा आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी ज्या तरेन ह्या देशाची धुरा सांबाळटात, देश फुडें व्हरपाक लागून काम करतात त्या तरेचो विश्वास जो आसा हो लोकांक विश्वास दिशिल्लो आसा आनी म्हणून वेस्ट बेंगॉलच्या लोकांनी परत एक पयले वेळाचेर इतल्या बहुमतान निकाल दिवपाचें काम केलें. लोकांनी जनतेन बिहारच्या वेस्ट बेंगॉलच्या मोदीजींचेर विश्वास दवरलो आनी ज्या तरेन आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शाह आनी पार्टीची पूर्ण टीम ही वेस्ट बेंगॉलाक पळयताली आनी त्यामुळे एक विश्वास लोकांनी भारतीय जनता पार्टीचेर दवरलो, आमच्या नेत्यांचेर दवरलो. आनी आज ज्या 5 राज्यांनी निवडणुकाचो निकाल जर पळयलो जाल्यार लोकांनी DMKक आज सायडीक उडयल्ली आसा, कारण ज्या तरेन थंय आमी निकाल जर पळयलो TVK आमची AIADMK आनी भारतीय जनता पार्टी अलायन्सान आसा आनी त्यामुळे आमचो एक बऱ्या तरेचो निकाल थंय लागिल्लो आसा. पोंडिचेरी भारतीय जनता पार्टी इज लिडींग, म्हणजे अलायन्स इंडियाचें सरकार जातलें आनी खास करून ते पळयता आसत जाल्यार आपले हे जे आसा आसाम जे आसा थंय आसामाक सुद्दां भारतीय जनता पार्टीचो लीड करत आसा आनी एकूण एक समाधानकारक असो निकाल संबंध 5 राज्याच्या लोकांनी दिल्लो आसा. त्यामुळे परत एकदा मोदीजींचेर विश्वास हो लोकांनी दवरलो. वेस्ट बेंगॉल संघटन मंत्री बीन गोंयचे आसा. आमचे संघटन मंत्री सतीश धोन गेली 2 वर्सां ऑर्गनायझेशनचे सहसंघटन मंत्री म्हणून बेंगॉल वेस्ट बेंगॉलाक काम करतात आनी गेले 2 वर्सां एक कारण तेणे ज्या वेळाचेर पार्टी तांकां जी जबाबदारी दिता त्या राज्यान ते काम करतात. हाच्या पयलीं तांकां महाराष्ट्रांत सांगिल्लें, महाराष्ट्रांत वचून तेंच्यांनी काम केलें. त्याच्या नंतर ते दमण दिवाक गेले, थंय तेंच्यांनी काम केलें आनी वेस्ट बेंगॉलाक पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून ज्या तरेन ते गोंया भितर काम केलें अशा पद्दतीचें तितलेंच डेडिकेशन हें सदांच तेंच्यांनी दवरिल्लें आसा. आनी एक खूब सॅटिस्फॅक्शन आसा आमकां की आमचो गोंयचो एक जेंचो सुद्दां त्या भितर संघटनेच्या कामा भितर पार्टीन तांकां धाडल्यान तर थंय तेंच्यांनी काम केलें. आमचे पार्टीचे तेन्नाचे अध्यक्ष नड्डाजी आसात, आमचे संतोषजी आसात, आमचे अमित भाई शाह आनी आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी यांच्या सगळ्यांच्या मार्गदर्शनाचेर तेंच्यांनी बऱ्या तरेन काम केलें.